आनी हे लायफ गार्डांनी फाटल्या कांय वर्सांक गोंयान जें पर्यटन येता किंवा आमचे गोंयकार आसतले जे उडोन जेंचें मरण जाता किंवा बुडटा, तांकां बरे तरेन तेंच्यांनी वाटायिल्लें आहा, हें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. हांव आमदार आसतना आसून त्या पयलीं सुद्दां हांवें खूब फावटी पळयलें, ते ते हेजे कडेन कॅजिनोच्या फुडल्यान थंयसर बसलेले एकदां. जायते फावट तेंच्यांनी स्ट्रायकार गेले, जायते फावट तांकां आश्वासनां दिलीं, पूण म्हाका दिसता आयज मेरेन तेंचेर अन्याय जाता. आतां ते सांगता ते प्रमाणे तेंच्याच तोंडांतसून हांवें आयकलां की आतां ते हांगासर आहा, म्हटल्यार स्ट्रायकाक बसल्या. ते रोटेशन करून स्ट्रायकाक बसलेले आहा, 50-50 जाण, कोविडाक लागून आसत किंवा बाकीच्या गोश्टींक लागून आसत. पूण तेंच्या जाग्यार भायल्या लमाण्यांक हाडून ह्या डिपार्टमेंटान किंवा तेंच्या कॉन्ट्रॅक्टरान तांकां थंय आयज लायफ गार्ड म्हणून दवरलेले आहा दृश्टी हे कंपनीन. तांची जी मागणी आहा की आयदर तांकां ट्युरिजम डिपार्टमेंटान घेवचें, नाल्यार ट्युरिजम कॉर्पोरेशनान घेवचें. ट्युरिजम कॉर्पोरेशनान घेवपाक पॉसिबल आहा. सरकारान फाटले फावटी जे 10,000 नोकऱ्यो काडटा म्हटल्या, तेंचेंय म्हणणें म्हाकाय मान्य आहा, कित्याक आमी सुद्दां त्याच विचारांचे आहा. सरकारान ज्यो नोकऱ्यो काडटा म्हटल्यार तांकां पयलीं घेवचें. जे कितले 250 लोक आहा किंवा तेज्याहून सुबेस आहा, जे पयलींसून कामाक आहा, तांकां डायरेक्ट रिक्रुटमेंट करचें. तेंची इंटरव्यू, कित्याक कोणाची एज जाल्ली आसतली, कोणाच्यो बाकीच्यो गोश्टी आसतल्यो, तेंची इंटरव्यू घेवपाची सद्याक गरज ना. म्हाज्या हिसपान ते बरे फीट अँड फायन आहा, कारण ते डेली पिवपी, डेली उदकान आसपी मनीस. सो तेंची एक्सरसायज आनी तेंची फिजिकल ते ऑलमोस्ट फीट आसतले, हातून मात्तूय दुबाव ना. जर ट्युरिजम मिनिस्टराक किंवा जीटीडीसीच्या चॅरमॅनाक हें पॉसिबल जायना जाल्यार ताणें आपलें खातें सोडचें. आनी जे भाशेन मायकल लोबोन, जो एक सरकारांतलो घटक आहा, कॅबिनेटांतलो एक घटक आहा, ताणें काल सीएमाक सांगलां म्हणटा तो, आपणें पार्टेक सांगलां की आफ्टर झेडपी इलेक्शन रिशफल करचें. म्हाका जाल्यार अशें दिसता की मायकल हो कलंगूटचो आसलेल्या कारणान आनी ट्युरिजम बेल्टाचो आसलेल्या कारणान मायकलाक चड बरें ट्युरिजमाचें सजमोवपाक येता. हेच्या पयलीं तो जेन्ना आमदार सुद्दां आसतना, म्हाज्या वांगडा कलीग आसतना, सदांच ट्युरिजम पॉलिसीचेर उलयतालो, ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्या बद्दल उलयतालो आनी ट्युरिजम कशें वाडप. कारण आयचे जर गोंयान गोंयकार जर सफर जावंक शकता जाल्यार एकूच डिपार्टमेंट आहा, हें ट्युरिजम डिपार्टमेंट आहा. आनी ट्युरिस्ट केन्ना येतले? जर ते सेफ आसत, हांगासर जर तांकां सेफ आपूण दिसत. आनी सेफ केन्ना दिसतले? जर उदकान आमचे लायफ गार्ड आसत जाल्यारूच तांकां आपूण सेफ आहा हांगा अशें दिसतलें. म्हाका दिसता मायकल ही गोश्ट बरे तरेन हाताळूंक शकता. तेन्ना रिशफल जर सरकार करता म्हणटा, आतां काल अध्यक्ष तेंचे पार्टेचो कितें उलयता हो म्हाजो विशय न्हू, पूण स्वता मंत्री उलयता न्हू. जर रिशफल आफ्टर झेडपी जर करता जाल्यार म्हाका दिसता मायकल लोबोक हें ट्युरिजम डिपार्टमेंट दिवचें. आनी मायकल लोबो कडेन एक विनंती आहा, 15 दिसां भितर हे दृश्टीचो जो विशय आहा हो मायकल लोबोन ट्युरिजम मिनिस्टर जायना फुडें सोडोवचो. नाजाल्यार आमी मायकल लोबोच्या घरार हेंकाच घेवन मोर्चा व्हरपाकूय फाटीं रावचे ना. कारण उत्तर दिताय, टॅक्सीवाल्या वांगडा केलाय तशें दृश्टीच्या ह्या कामगारा वांगडा करचें न्हू. पूण मायकलाक म्हाका दिसता सरकारान मायकलाचो बरे तरेन विचार करचो.